जो भुरगो आठवड्याचेर 24 वरां उरता ताका कसलोच आधार ना, फॅमिली गरीब आनी एक भयण आसा ती खंय तरी प्रायवेट कामां आसा. पूण हांगच्यान जेन्ना रिपोर्ट वता तेन्ना हे बरी सेटल आसात आनी तांचे इन्कम भरपूर आसा, पूण तांकां खंय फॅसिलिटी मेळना असो ताणें आरोप केला. सरकार तुमच्या दारी म्हणटात, मात काणकोणांतल्या ह्या घराब्याच्या घरां मात सरकारी सेवा खंय पावनात. काणकोणांत रावपी हो घराबो अत्यंत गरीब परिस्थितीन दीस काडटा. घरांत सुमार 35 वर्सां हातरुणारूच आशिल्लो भुरगो आसा, जाची सगळीं कामां ताची पुराय कुयदाद आवय बापायक करची पडटा. ह्या भुरग्या कडेन आधार कार्ड नाशिल्ल्या कारणान ताका खंय सरकाराच्या येवजण्यांचो लाभ लेगीत मेळना. त्याच प्रमाण जर सरकारी अधिकाऱ्यांची मदत घेवंक पळयल्यार तांचोय तसो प्रतिसाद खंय ह्या घराब्याक फावो जायना म्हूण घरांतले लोक तशेंच कावन्सिलर शुभम कोमरपंत सांगतात. खंयच्याच खात्या वतीन मदत मेळना. ज्या एका स्किमीचो लाभ त्या भुरग्याक मेळटालो तोय बंद जाल्ल्यान हो घराबो कोणाच्याच आधारा शिवाय उरला. सरकारान खंय तरी हाची दखल घेवची आनी ह्या घराब्याक मदत करची अशी मागणी कावन्सिलर शुभम कोमरपंत हांणी केल्या. कितली वर्सां जालीं? 35 वर्सांचो आसा. तुमकां गव्हर्मेंट स्कीम बी कितें मेळटा? गव्हर्मेंट आमगे कांय ना. कितें स्किमी बी कितें आसात? BPL नांव लागलां? BPL आमकां 3 रुपयान तांदूळ दिता. हय हय. आतां ते आमकां चार जाणां मेळटा, एक मेळना, ताका बंद. कित्याक लागून मेळना? आधार कार्ड ना. आधार कार्ड केल्लो ना अजून? कित्याक लागून जायना आधार कार्ड? आमी सगळे ऑफिसांत कितें दी म्हणटा आमी दिता कितें कितें, कोण एक्शन घेयना. पूण सरकारा कोण मनीस येवन गेले काय कोण ना? ते येवन गेले म्हळ्यार ते सद्या आपूण येयले म्हणून सांगता. आमी कितें ते येयले म्हणून येवन आपूण गेले म्हणून सांगता. हिंग येयलेच ना. हांगा कोण येना? पूण येवन गेले म्हूण रिपोर्ट दिता? हय, तशी सांगता. आपूण रिपोर्ट आपूण येवन गेले खबर आसा अशें म्हणून सांगता. सरकारा कडेन कितें मागणी आसा तुमगेली? आमकां आनी व्हडली कितें मागणी? आमगे पळय आमगे घर हाडलें तशें आहा, आमगे परिस्थिती बिकट. आनी दुसरें म्हणल्यार आमगे कितें आरोग्य आमकां बरो उरपाचो इतलें एक. आनी कितें गव्हर्मेंटाक कितें ह्या चेड्याक कितें स्कीम ती कितें मेळपा ती मेळोंक जायली. आनी भुरग्याक एक कितें कामां बी तें कांय ना आमगे, जालें ना. खंय खंय ट्राय करता म्हूण जालें. आनी कितें करता आमी? ST समाजा खातीर भरपूर स्किमी आहा म्हणटात गव्हर्मेंट, आनी अंत्योदय आतां आमी पावतले, पूण तुमचे म्हऱ्या अशी फॅसिलिटी कितें आयली ना अजून? ना आमकां आनी आनी कितें आहा. आतां जे आधार कार्ड करपा खातीर आमच्या काणकोणाक कांयच फॅसिलिटी ना. बऱ्या मनशाकूय ना, वायटूय मनशाक ना, हँडिकॅपाकूय ना, आनीक बरें नाशिल्ल्याकूय ना. हाजे बद्दल कितें जावचें दिसता तुमकां? जावंक जाय, जावंक जाय आसलें न्हू. पूण कोण लक्ष घालना काणकोणाक? कोणूच लक्ष घालना. आमी जर कितें करून दिलें जायत तें आमगे फुडें म्हणटा कोण धाडिना. आमगे थिंगाच कितें नाच कोण आधार ना कोणालो. आधारूच ना. आयज ST समाजा लागून करोडांनी रुपयांचे फंड येतात. अंत्योदय आतां पावतले, गरीब लोकांक मदत करतले. पूण ह्या भुरग्याली जर परिस्थिती पळयत आनी ह्या फॅमिलीची, जाल्यार सामकी बिकट आसा. म्हळ्यार अशी परिस्थिती कोणालीच उरची न्ही. आनी ताजें आधार कार्ड नाशिल्ल्या कारणान हाका कसल्योच फॅसिलिटी मेळना. काणकोण म्हणटा तें रान, आनी रानान वतलो कोण म्हूण पयलीं सिटीर लोक म्हणटाले, आनी ही आतां खबर खरी जावपाक लागल्या. तुमी एक कावन्सिलर, तुमकां कितें दिसता? आमी ह्याच गोश्टी लागून आमी फाटीं इशू रेज केल्लो की काणकोणाक आधार कार्ड अपडेशन, न्यू एनरोलमेंट कांयच ना, आनी ती फॅसिलिटी बेगीन बेगीन आमच्या काणकोणाक मेळची म्हूण. जेन्ना असली परिस्थिती आहा, गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष घालपाक जाय. आज आमकां तेंचे कडल्यान एक फोन येयलो, ह्या गांवांतल्यान एकट्या मनशान फोन केलो, शुभमाक तुमी येवन पळया परिस्थिती कितें आहा. आनी आधार कार्ड नासल्या कारणान तेजे जे 3,500 ते म्हयन्याक ते मेळटाले तेय बी बंद जाले. तेजे रेशन कार्डाचे तेंगे रेशन मेळटाले तेय बंद जाले. ते आधार कार्ड अपडेट ना म्हूण बोट लागना. म्हणजे ह्या हेजेर गव्हर्मेंटाक विचार घालपाक जाय आनी हेजेर तुगेलो लोकांनी चिंतपाक जाय. ही परिस्थिती आयज हिंगा आहा आनी कितल्या लागीं परिस्थिती असली आसतली. म्हणजे आधार कार्ड म्हणटा तुमी मॅन्डेटरी केला. मेन आधार कार्ड नाल्यार तुमकां खंयचीच फॅसिलिटी मेळची ना. पूण आधार कार्ड तुमी मेन केला जाल्यार तुमी आधार कार्डाची फॅसिलिटी अवेलेबल करपाक जाय काय ना. नाल्यार एक काम करा, तुमचें समज आधार कार्ड नासतना तुमी रेशन कार्ड तुमी हें करा,
असले लोकांक तरी असले हें आसा तांकां तरी साल्वार जावं दी, तांकां तरी खंय कितें मेळटा तें तरी आड येनाका तुमी. आयज तुमचे घराची परिस्थिती पळयल्यार एक दोळ्यांतल्यान दुखी येवपाच्यो. तुमी दाखयलें आमकां सगळें हें केलें की तांकां खंयच्याच डिपार्टमेंटांतल्यान कसलीय मदत मेळना. जेन्ना तेमी अप्रोच केलो तेंगे फायलूच ना आतां म्हणटा. म्हणजे सरकार खंयचे दिशेन वयता. अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणटल्यार ह्या लोकांक समज गरीब लोकांक गरजो पळोवन तुमी काम करा. तुमी बेश्टेच तुगेलो ते बोवाळ मारले, आपल्यान हें केलां तें केलां, ह्या लोकांक समज न्याय मेळना जाल्यार तुमी तें करून कांयच फायदो ना. गोंयान डबल इंजीन सरकार, त्याच प्रमाणे गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सामकें बरें काम करता अशें लोक म्हणटात आनी तशें आमी पळयलां बी खूब कडेन. पूण हें जें पळय कितें घडटा सकयली लेवलाचेर, लोकल लेवलाचेर, हे अधिकारी मुख्यमंत्र्या म्हऱ्यान किंवा हायर अधिकाऱ्या म्हळ्यार ही खबर पावना. ह्या अधिकाऱ्यांचे कारवाय जावची दिसता. अवश्य जावपाक जाय, कित्याक ही परिस्थिती पळोवन सुद्दां थोडे अधिकाऱ्यान तांकां निग्लेक्ट करून गेले. तेमी सांगलें तांकां एक्सप्लेन केलें तरी आसतना तेंचे जो तुगेलो इन्कम तुगेलो लेवल तुगेलो चड करून दाखयलो. आयज काणकोणाक कितले लोक घेता काय इन्कम तुगेली, पूण हेंचीच तुगेली म्हणपाक लागले तेंगे एक 8,000 पगार तुगेले म्हयन्याचे हेजे वर्साचे काय अप्रेंटिसशीप तेतून कामां वचोन तुगे इन्कम चड जाता म्हण दाखयता. हेतू ही सगळ्यांची इन्क्वायरी केले काय हिंची परिस्थिती पळोवन सुद्दां तांकां हें करप. आयज खंय तरी पयशेकारांक कायदो वेगळो, गरिबां वेगळो. खुबशे कडेन आमी पळयतात की जे कोण पयशेकार सुद्दां लोक आसात ते BPLान लागल्यात. लो इन्कम दाखोवन भरपूर बेनिफीट घेता सरकाराली. पूण जो एक भुरगो उबो रावूंक शकना, चलपाक शकना, बसपाक शकना, टॉयलेटी वचूंक शकना, कांयच आपल्याचें स्वता करूंक शकना, आवय बापायचेर डिपेंड, तरी आसतना ताका कितें तरी मानधन 3,500 कितें मेळटा तें बी बंद करून ह्या हालतीन जर ज्या भुरग्याक सोडला, हातून एक रिटायर जर्जा मार्फत चुकोवची अशें तुमकां दिसता? बरोबर जावपाक जाय, कित्याक आयज ही परिस्थिती हांचेर येयली तशी आनी कोणाचेरच येवची न्हय. हांव काणकोणच म्हणना, खंय गोंयभर जावं देशभर कोणाचेर येवपाक जायना. आनी ह्या अधिकाऱ्यांक तुगेलो कारवाई करून तांकां कितें तरी तांकां शिक्षा मेळपाक जाय. तेन्ना आयज ताका एक तुमची जी स्कीम आहा ती टॉयलेट म्हणल्यार तांकां अवेलेबल जायना, कित्याक ते तरणाटी रिपोर्ट सारकी घालना. ते म्हणटा तुमगे इन्कम चड आहा. अरे ह्या घराची इन्कम चड आहा, तुवें बंगले आहा, बंगल्यान सुद्दां तुगेले ते स्कीम घेता, टॉयलेटी अवेलेबल करता, तेन्ना तुमकां दिता आनी ह्या लोकांक तुमी सतयता. म्हणून हांव म्हणटा हेंचे भितर म्हाका दिसता मनीसपण म्हणटा तें उरलें ना. आनी हेंकां एक्सपोज करपाक जाय. ह्या असल्या लोकांचेर कारवाई करून तांकां खंय तरी दंड मेळपाक जाय, तेन्ना तुगेलो ह्या भुरग्यांक न्याय मेळटलो. काणकोण तालुक्याच्या गांवडोंगरी जिंतावाडी म्हणटात हें हांव आसा आनी हो आमचो भुरगो हांतरुणाचेर 24 वरां उरता. ताका कसलोच आदार ना, फॅमिली गरीब आनी एक भयण आसा ती खंय तरी प्रायवेट कामां आसा. पूण हांगच्यान जेन्ना रिपोर्ट वता तेन्ना हे बरी सेटल आसात आनी तांचें इन्कम भरपूर आसा पूण तांकां खंयच फॅसिलिटी मेळना असो ताणें आरोप केला. त्याच बरोबर हो भुरगो हांतरुणाचेर आशिल्लो आनी ताका गव्हर्मेंटा कडच्यान 3,500 म्हयन्याक मेळटाले आनी जेवणाक तांदूळ मेळटाले. आयज ही स्कीम बंद जाल्या. बंद जावपाचें कारण कितें तर ताजें खंय आधार कार्ड जायना आनी आधार कार्ड सिस्टम काणकोणाक काबार जाल्या आनी नाच म्हणलें जाता. आयज आमच्या गोंयांत डबल इंजीन सरकार अंत्योदय आतां कोतले म्हणटात. हे अंत्योदय न्ही जाल्यार कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. पूण भितरल्यान म्हायती अशी मेळ्ळ्या की अधिकारी चड आसात ते खंय हांगा येयत नात आनी आयल्यार सुद्दां सारको रिपोर्ट दिना असो म्हूण ताणें आरोप केला. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा एक रिटायर्ड जज किंवा एक बरे अधिकाऱ्या मार्फत हांगा येवन पळोवचें कितें परिस्थिती आसा ती आनी त्याच बरोबर हांकां ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो दिवच्यो आनी जे अधिकारी खोटी म्हायती दितात जर आसत जाल्यार तांचेर कारवाय करची म्हूण पब्लीक मागता. कारण अशे भुरग्याक येवन पळयत आनी जर ताची परिस्थिती पळयत जाल्यार सगळ्यांक कळटली. आयज हांव स्वता हांगा आयिल्लो आनी आयले जाल्यार म्हाका सुद्दां एक रडपाक आयलें की अशी वायट परिस्थितीन आसून सुद्दां एक मनशाक फॅसिलिटी दिली वतना. पूण हांगा काही पयशेकार जे बंगल्यान रावपी ते सुद्दां गरीब म्हूण दाखोवन खंय तरी सरकाराचे सबसिडीचे आनंद घेतात. पूण ज्या मनशाक खरीच गरज आसा ताका कितें मेळटलें काय कितें, ताका लागून लोक मागतात की आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हे बरें काम करतात आनी तांचे म्हऱ्यान खंयची कंप्लेंट जर गेली जाते आनी आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत असल्याचेर लक्ष घालते आमकां आशा आसा. न्यूज पळोवन जाता तितले बेगीन एक तांणी ऑर्डर सोडची की ह्या भुरग्या घरा कडेन येवन हाजी सगळो रिपोर्ट आसा तो वीथ रिपोर्ट वीथ रिकॉर्डिंग करून आपल्याक दाखोवचो आनी हाका जी फॅसिलिटी आहात त्यो दिवच्यो अशें आतां लोक मागणी करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.